फाटल्यान 4 व्हिलर आसलेली, तेच्या फाटल्यान 2 व्हिलर आसलो. जपूर उबी केली, हांवें ब्रेक मारपाची ट्राय केली आनी पुस्तक पळय आवाज येयलो आनी म्हाका आनी चान्स ना, 2 व्हिलर येतलो आसलो म्हणून मातशी सायडीक घेवपाक म्हणून हें केली, तेच्या घराक लागली मातशी गाडी. आतां कितें म्हणटा ते, कितें म्हणटा ती घर मालकां कितें म्हणटा ती आतां तेणी कितें अजून हें करून आमकां सायब येयल्या न्हू, पुलीस कंप्लेन केल्या, पुलीस तेणी आतां करूंक ना, पुलीस कंप्लेन जावंक ना. पॅसेंजर खूब आले, बस माल लागला तांकां. ना काय ना, इंजरी काय ना, इंजरी कोणाक काय ना. ते गाडी सडनली बसी मुखार स्कुलाची बस आशिल्ली आनी सडनली ते 2 गाडी मध्ये येयली. ओके. हांव तिकेट मारता आशिल्लो, तितले ऑब्जर्व जावना, पण ते बसी ड्रायव्हरान त्या भुरग्याक सेफगार्ड करपाक लागून ते मदीं ते झूप करून गाडी मध्ये येयले न्हू, हें जालें. पूण बस फास्ट आसली तर ना ना ना, इतली अशें इतली कितें डॅमेज जालें तर गाडी मदीं गाडी येयली न्हू, 2 ब्रेक मारले ना, ब्रेक आशिल्ली, ब्रेक मारूंक ना, ब्रेक मारली ते मुखार गाडी आशिल्ली स्कूल बसीचे, म्हणजे सायडीक घेतली, म्हणजे तेणी सायडीक घेतली, हय, ब्रेक मारप आसता ते मुखार, मागीर ते सायडीक मदीं आनीक 2 गाडी. हांव फोनार उलयतालें म्हाजे मातशें कित्याक लागून, मागीर इतल्यान आवाज जालो गप गप म्हणून भायर येयलें, पयलें आख्खें सगळें पडलां सकयल. म्हाका उलोवपाक आनी कितें हें करपाकूच जायना जालें. ती भितर आसले, भितर आसले. मागीर ड्रायव्हर भितर कितें सांगलें तुमी, कितें सांगलें? ड्रायव्हर म्हणटा आमची चूक ना म्हणटा, आमची चूक ना म्हणटा, आमले तुमी घरां दारां आसा आनी कशें मातशें स्लो चलया न्ही. आं, तो कितें जालें म्हणटा, कशें जालें म्हणटा तो? तो म्हणटा खंयची एक गाडी येयली तेका वाटोवपा खातीर आपूण मारलें म्हणटा. आतां कितें लॉस कितें कितें सांगला तेंच्यांनी? तेंच्यांनी कांय सांगू ना, पूण हांवें तांकां हांगा बस काडनाका, तुमी आमकां कितें तरी आमचें हें करा न्ही, एस्टिमेट कर, सेटलमेंट करा आनी काडून सोडा तर आमचें सोमतें दिया आमकां आनी आमी हें करता न्हू, नाल्यार तुमी रिपेर करून दिया, रिपेर करून दिया ऑन the spot गेलें बरें न्हू, सगळें टेंशन गेलें. आतां कितें म्हणटा ते? अजून कांय सांगूना तेणी, आतां ते येयला तो आतां उलया म्हणटा, तो आमचे पुलीस येवपाचे आहा म्हणटा, आतां पुलीस कंप्लेन जावपाची आहा, हय ते रिपोर्ट हें करता म्हणटा. कोणाक कांय जावना ना सद्या कोणा तर कांय जावना, ते मातशें कोणाक आपल्याले मातसो मातसो माल आसले दिसता बसीक, ते कांय जावना. तेणें भायर एकदम आवाज येयलो म्हणून भायर येयले खंय, अशें जालें. जालें कितें, जालें कितें जालें म्हाकाय खबर ना, कोण तो म्हणटा कितें बस फुडें उबी रावली म्हणटा, पूण आपूण ब्रेक मारलो, ब्रेक ताका लागोना, डायरेक्ट व्हरून ताणें मारलें दिसता. आनी घरान कोण नासलेली? घरान आमी कोण ना, सगळीं भितर आशिल्ली. आनी कितें डॅमेज कितें जालां आतां? डॅमेज म्हणजे फूल सगळें मोडलां न्हू पळय फुडें, सगळें गेलें अख्खी फुडें, तें भायर येयलें पळय भायर ती. हय, ती कोणाचें घर हें? म्हजें. तुमी नासलें कितें घरा? ना, हांव नाशिल्लें, हांव वयर आसता न्हू शॉपार, तेंच्यान हांव येयलो रोखडो. आतां कितें म्हणटा ते बसवाले? अजून कांय सांगूना तेणें, सेटलमेंट करुया म्हणटा ते. हय, तो चार म्हणटा आपला न्ही तेंचो. ड्रायव्हर कितें म्हणटा तो? आं, ड्रायव्हर म्हणटा आपूण कितें करुया म्हणटा, तो आपूण एकदम हें जालें म्हणटा, म्हणजे कांयच कळना म्हणटा कोण येयलें कितें.